खबर आसतली आयचो दीस हो बरो व्हड दीस जावन आसा आणि आयज 15 ऑगस्ट जावन आसा. भारताचो स्वतंत्र दिन जावन आसा. तुमकां खबर आसतलें हें स्वतंत्र हें आमकां कशें मेळ्ळां. तें स्वतंत्र आमी आतां खबर आसा जायते तरणाटे हे इंडिपेंडंट डे तांकां कांय व्हॅल्यू उरना. ते सगळे आतां न्हिदून आसतले कारण तांकां खबर ना हें स्वतंत्र हें कशें मेळ्ळें तें. आयज आमचे फ्रिडम फायटर जेणी आपली जिवाची आहुती दिवन आपलो संसार पळयला, आपली संपत्ती पळयला, आपलो ध्येय पळयला, आपली भलायकी पळयला, कांयच पळयनासतना ते दीस रात मरोन हें आमकां स्वतंत्र फावो जाल्लें आसा. आनी हें स्वतंत्र आज आमी जें भोगताय तेंच्या कर्मा तेमी आमकां हें बरें करून दिलें म्हणून आमी भोगताय. तुमचें शिक्षण कंप्लीट करपाक जाय. आज तुमी शिकले, आज नवीन पिढी जर शिकली जाल्यार तांकां आज व्हॅल्यू आसा. फुडें तें आमचें आमगे हो रुपेश तोय आमगे एवरी टायम उबो रावता. ताका खूब म्हाका लायक जाता कित्याक हें एक देशाची तांकां आवड आहा आनी हें देश स्वतंत्र तें खबर आहा कशें करून स्वतंत्र मेळ्ळें तें. आनी आवड तुमी अशीच दवरात. आज आमी आसतले फाल्यां आमी आसपाना. हें कंटिन्यू तुमी दवरपाक जाय. सगळे भुरग्यां लागीं मागता. सगळ्याक म्हाजी 2 तुमी उतरां मोगान आयकली म्हणून सगळ्यांक देव बरें करूं.